एवरीवन, वेलकम बैक टू माय व्लॉग. आयज न्हू शेवयो उकडे तांदळाचे शेवयो कशे करपाचे ते तुमकां दाखयता. हे उकडे तांदूळ हांवें 4 ते 5 वरां फुगत घातिल्ले. आतां न्हू ते बारीक वाटून घेवपाचे आनी चड उदक घालप ना तितून, सुकेच वाटून घेवपाचे. हे हांवें आतां वाटून घेतला. मीठ घालुया. हे वाटिल्ले न्हू मातशे पातळ जाता, सो न्हू हे गॅसार दवरून मातशें उदक आटून घेवपाचें. हे मदीं मदीं अशें ढवळत रावपाचें ना जाल्यार लागतले ते पोनाक. ओके, अशे तरेन न्हू हे उदक आटून घेवपाचें. आतां हें सगळें उदक सुकलेलें आसा हितूंतलें. हें आतां न्हिवपाक दवरपाचें. अशे तरेन हे गुळे करून घेवपाचे. इडलेच्या आयदनान उदक घालून गरम करून घेवपाचें आनी हे 5 ते हातून घालून 5 ते 10 मिनटां स्टीम करून घेवपाचें. झाकण लावून 10 मिनटां स्टीम करून घेयात. शेवयो काडपाचो शेवगो दाखयता पळय तुमकां. हे स्टीम जाल्ले आसा. आतां शेवयो काडुया. शेवयो काडटा. आमी शेव्यां बरोबर खावपाक नाल्लाचो रोस करूया. तेज्या वांगडा हांवें इतली सय घेतलेली आहा. ह्या सया वांगडा गोड घालुया आनी 2 वेलच्यो घालपाचे. तितून आतां आमी 2 वेलच्यो घालता आनी इल्लेशें उदक घालून वाटून रोस काडुया. हो आमचो नाल्लाचो रोस वाटून तयार जाल्लो आसा. इतलो पातळ करपाचो.